Arab insan सगळ्या मनशांक भितर घेवंक मोगा उज्यान काळीज लासतात. दुखीन मोगान वळवळून जेजू आपलो प्राण सोडटा. पुण्यपाठ आणि नमस्कार करता तुका सुम्या जेजू क्रिस्ता. श्वास वापरा. पहिल्याच मनशाक जीव देऊन देवान माका ताच्या बुद्ध्यांनी फुंकलो. मनशाचो जीव म्हणल्यार वाऱ्याची फूंक. हांव आसता ते मेरेन मनशाक जीव आसता, आनी हांव वेतोच मनीस मरता. प्राण सोडलो म्हणटोच तो बाबडो दुलींतलो आयल्लो दुलींत परतून वेता. त्याच वेळार सगळ्यो ताच्यो मांडण्यो हिसकोतात. ही जिवीत दिवपाची आणि जिवीत घेवपाची तांक मोज्यांत आसा. कितल्याच मनशांचो जीव गेल्लो तेन्ना जेजू तुवें तांकां हात लावन तांचो स्वास आनी प्राण परतून दिल्लो. आयज हांव तुजो स्वास जावन तुजो सांगात सोडटा. पूण प्राण सोडलो म्हणटोच तुज्यो मांडण्यो मात शांती पावतल्यो. मागणे मोगाला जेजू, प्राण हो स्वास म्हणल्यार आमकां सदांच जाला आनी ताचेरूच आमचें जिवीत आदोल्लेलें आसा म्हूण आमी विसरल्या. तूच मनशाक हो प्राण दिताय आनी तूच तो परतून व्हरताय. पूण आमी मनशांनी हो स्वास आमचे हातांचें काम केलां आनी आमकां जाय तेन्ना मनशाचो प्राण काडून मनशांचें जिवीत चलूंक आमी प्रयत्न केला. आमकां बोगोस. काकूत आमची कोर साहेबा. सगळे युथ आणि आउट ऑफ सर्व्हिस मेंबर्स,